I rise to support the motion moved by the amendment to the Governor's address moved by Honorable MLA Reginald Lawrence. The Governor's address is a speech actually prepared by the political executive and not of the Governor. Incidentally, it breaks many records. To the credit of our government, we must say that the government does things very differently. In this address, the Honorable Governor has been made to flirt with election results of the upcoming Lok Sabha polls and hope that a friendly government at the center would be sensitive to Goa's demand for financial assistance. Doubts have been raised in the public domain whether this violates conventions and propriety in preparing the address of the Governor. It is election season and the political executive has thrown caution to the winds. Only political agenda seems to be the focus. The mining industry and its dependents are aware that the closure of mining in Goa was because of the confrontation between the state and the central government. The mindset should have been co-opetition, a combination of cooperation and competition. But the Governor's address has taken the confrontation to the next level. Speaker sir, the first point in the Governor's address is about Lusophenia games. I must say that the result of the Lusophenia games being organized, principally in my constituency, has been the construction of a road and access to the stadium, for which the government has been kind enough to sanction, and I have to thank them for that. But I cannot avoid pointing out to flaws in the organization. And I believe that outstanding organization which is being bandied about in this Governor's address is a cruel joke on Goans. One is outsider cabs. Taxis were brought from outside. An outsider company, Percept म्हणून आणि ओपनिंग आणि क्लोजिंग सेरेमनीक 20 कोटी रुपया मोडले. गोंयकार कोण नासले, परसेप्ट म्हणटी भायलीच कंपनी. फुटबॉल फायनल जाली तेन्ना कितल्या लोकांक पास मेळ्ळे ते खबर ना. म्हजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावन फातोर्डेचे कोणाकूच पास दिवंक नासले. आतां स्ट्रक्चर जें कितें जालें तें मातशें कॉलेप्स जावपाक लागलो. लोक आतां मेंटेनन्साचेर उलोवंक लागले. आनी येदें व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें लुसोफेनिया क्रिएट जालां ताजें मेंटेनन्स फुडें कशें जातलें हाजो एक प्रश्न पडिल्लो आहा. दुसरें आमी मायनींग एफेक्टेड लोकांचें उलयतात. आतां ऑनरेबल MLA नरेश सावळान सांगला ते भशेन लोनाचेर इंट्रस्ट फ्रीज करप हो मेन इश्यू आशिल्लो. सरकारान हे गव्हर्नर्स एड्रेसान सांगिल्लें आहा रोड टॅक्स इज बींग वेव्ड. रोड टॅक्स म्हळ्यार कितें, इट इज अ स्मॉल थिंग. आतां दीस सांगला की ह्या दिसांनी स्टार्ट जातलें म्हणून मायनींग. आतां आनी गोंयांत कोण तुमकां मानपाक तयारूच ना. आनी ज्यो डेट्स तुमी दिता ताका दे हॅव बिकम अ जोक. कोऑपरेटीव सॅक्टरान आमी उलयतना केप्यां आमी आयकलां की डुप्लिकेट भांगर प्लेज करून कोट्यांनी रुपया नाच करून गेले लोक. आनी इट इज अ हॉटबेड ऑफ पॉलिटिकल इंटरफियरन्स नाव. The cooperative banks have become hotbed of political interference and nepotism. Welfare schemes चे उलयतलो जाल्यार welfare scheme म्हणटा त्यो party welfare schemes जाल्या. आनी हांगाच on the floor of the house the government has justified the cadre first approach. आमी good governanceचे पॉइंटार हांगा सांगिल्लें आहा की IT habitat revive जातलें म्हणून. गेले 2 वर्सां जालीं आमी तेंच आयकता. It is only empty talk. टॅबलेट डिस्ट्रिब्युशन जाल्लें आहा पूण ताजेरूय करप्शनाचे चार्जीस आयिल्ले आहा. विजिलन्स आनी एंटी करप्शन मेकॅनिझमाचे आमी उलयतात. एंटी करप्शन ब्युरो हॅज बिकम अ क्लीन चीट डिलिव्हरी ब्युरो फॉर रुलिंग पॉलिटिशियन्स. विजिलन्स हॅज बिकम लायक अ प्रायव्हेट जेस्टापो. ड्युरिंग हिटलर्स टायम इट यूज टू बी लायक प्रायव्हेट जेस्टापो. आतां ऑफिसर भिल्यात खंयची फायल विजिलन्साक मार्क करत म्हणून कांयच करचें ना. देर इज सॉर्ट ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव्ह पॅरालिसीस इन गोवा. इतलें जावन पसून गव्हर्नर्स एड्रेस सेज दॅट vigilance and anti-corruption mechanism is sine qua non, which if you go into the Oxford dictionary, it says it is the essential ingredient of parivartan. So I don't understand what is this essential ingredient. Consensus on state information commissioners वजून मेरेन करूंक ना. RTI movement म्हणटा ठप्प जाल्लो आहा.
लॉ एनफोर्समेंटाचें उलयतात. कसलो लॉ एनफोर्समेंट? हांगा हो पळय आमदार बशिल्लो आहा, ते आमदाराक एसॉल्ट केलो ताकाच जस्टीस मेळूंक ना, आनी तो आमचे सायडींतलो न्ही, तो तुमचेच सायडींतलो. आनी सरकार गव्हर्नर एड्रेसान लॉ एनफोर्समेंट डिटेक्शन रेट वाडल्या म्हणटा. डिटेक्शन एकूच आमदाराक खापायल्लो ह्या हावजान आहा आनी त्या आमदाराक खापावन कंप्लेन केल्या ती. दुसऱ्यांक खापावन जर कंप्लेन दिवंक ना जाल्यार दुसरे भशेन, पूण एक आमदाराक जो खापायलो आनी ताणें कंप्लेन दिली ताका स्टेटमेंट पुरो आपोवन दिवंक ना, आनी तुमी आतां लॉ एनफोर्समेंटाचो जयजयकार करतात. आमचे मडगांवांत आमी एक केस हांगा दाखयलेली, वेरीन भांगर चोरिल्लें भांगर रिकवर केलें पुलिसेन. तें खरे मनशाक दिलेंच ना, पुलिसेनूच दामलें. ताजे खातीर एक पुलीस ऑफिसराक सस्पेंड केलो, वचून भांगर दिवंक ना. 6 म्हयने जाल्ले आहा, तो पुलीस ऑफिसर थंयच आहा आनी ताका तुमी बरो राखून दवरला. कित्याक राखून दवरला? कित्याक आमी ओपोजिशन आमदारांचेर केस घालूंक मेळटली म्हणून, आनी ताका आतां तुमकां लोकसभेकूय तो बऱ्याक पडटलो म्हणून. सो हें अशें जर जावपाक लागलें, एंटी नॅरकॉटिक्स सेल म्हणटा तें टोटल डिसफंक्शनल जाल्लें आहा. नॅरकॉटिक्स कंट्रोल ब्युरोन तरी व्हडले हॉल केल्यात. आज न्यूजपेपर सांगतात की शिवा व्हॅली म्हणून जंय आहा थंय एक नायट्रो म्हणून एक नवो ड्रग इंट्रोड्यूस जाला फेब्रुवारी 24 नवो ड्रग नॅरकॉटिक सबस्टन्स इज बींग इंट्रोड्यूस्ड इन गोवा. आनी आमचो एंटी नॅरकॉटिक्स ब्युरो सुशेगाद बरो चल्ला म्हण सांगतात तुमी. क्लब कबाना म्हणून म्हाका सदां सांगताले, चीफ मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिल्लें की क्लब कबाना म्हणून बंद उडयता म्हणून आपूण. फॉरेन नॅशनल डुईंग इलिगल बिझनेस इन गोवा. एश्युरन्स दिवन 1 वर्स जालें, सुशेगाद पार्टी चालूच आहा. आतां कशें चलता? फार्म हाऊस. स्पीकर सर, टायम फकत 6 मिनटां जाल्ली आहा. हांव मेजता, म्हाका मेजूंक कळटा. तुमी जर म्हाका उलोवूच नाका म्हणटा जाल्यार बंद करता बसून. पूण तुमी टॉलरेट करपाक जाय डिसेंट. आतां पिसफूल रिझोल्युशन ऑफ डिस्प्युट्स म्हणून हो पॉयंट घेतला. कसलें पिसफूल रिझोल्युशन ऑफ डिस्प्युट्स? पर्वरी नायजेरियन नरकासूर वयर सरतात, फोडतोड करतात. पिसफूल रिझोल्युशन? ओला कॅब्जा खातीर इश्यू जाता, परती फोडतोड जाता. पिसफूल रिझोल्युशन? क्रिकेट बॉल म्हणटा थंय उजो लायतात रेस्टॉरंटाक. पिसफूल रिझोल्युशन? कॅब 2 तरेचे ग्रुप जाता टॅक्सीवाल्याचे, एक दुसऱ्याची तकली फोडटा. पिसफूल रिझोल्युशन? आनी आमदार एकमेकाची तकल्यो फोडटात. पिसफूल रिझोल्युशन? म्हाका समजना हें कितें तें. स्पीकर सर, एग्रीकल्चर स्किमाक लोकां कडेन पावल्यो म्हणटात. एग्रीकल्चर एक्सटेन्शन वर्कर्स कमी जाल्ले आहा. दॅट इज वाय एग्रीकल्चर स्कीम पावूंक त्रास जाता. आनी जे एग्रीकल्चराचे उलयतात तांणी 80 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन एक्वायर केल्ली आहा फॉर अ नॉन एग्रीकल्चर पर्पज ऑफ मेकिंग मोपा एअरपोर्ट. आनी खंयचे एग्रीकल्चराच्यो खबरो उलयतात? मेकनायज्ड फार्मिंगाचें उलयतात. आज हार्वेस्टर आहा ते आमचे असले आमदार आमी पयशे दिवन लोकांक सपोर्ट करतात हार्वेस्टर. हेच जर हार्वेस्टर गव्हर्मेंटान एग्रीकल्चर इंजिनियरींग डिविजन आहा तें जर बळकट केल्लें आनी तें जर शेतकारांक दिल्लें जाल्यार तेच करूंक शकता जाल्यार आमचेय पयशे साल्वार जाताले. आतां फिस्कल प्रुडन्स 44 to 52 10 मिनटां पासून जावंक ना, ताका 14 मिनटां दिल्ली. स्पीकर सर, फिस्कल प्रुडन्साचें उलयतात. फिस्कल प्रुडन्स म्हणटा ते खंय गेले? सगळे फॉरेन टूर मारीत आहा. हांगा थोडे मिनिस्टर अशे आहा की गोंयांत नासताच, चड वेळ भायर असतात आनी तुमी फिस्कल प्रुडन्साचें उलयतात. आतां माननीय ओपोजिशन लिडरान तुमकां नायरोबी वच म्हणलें, म्हळ्यार आनी एक चान्स मेळ्ळो. सुशेगाद भोंवत रावात सर्काराचे घुसता. आतां म्हाका एक एकदां ओपोजिशन लिडर माननीय मुखेलमंत्री आसतना ताचें भाशण आयकल्लें हांवें. तो सांगतालो एक सर्वसामान्य गोंयकार जेवपाक बशिल्लो खंय आनी ताजो भुरगो आशिल्लो. तो भुरगो म्हणटालो तें नुस्तें मदीं कांटो आहा तो कित्याक हाडना काय म्हणून. ताणें म्हणलें जायना, आपल्या हेच्यान अफोर्ड जायना म्हणून. आतां म्हयन्यांतल्यान एकूचदां हाडूंक मेळटा म्हणून. सो हो कोण मनीस? हो एक आम आदमी. हो आम आदमीचो सिजन ह्या दिसांनी. पयलींचो सरकार आसलो तो आम आदमी म्हणटालो, पूण आम आदमी खातीर कांय करनाशिल्लो म्हणून परिवर्तन हाडलें. आतां परिवर्तन कितें जालें? तो एक घर बांदूंक गेलो खंय सर्वसामान्य मनीस. हो आम आदमी घर बांदूंक गेलो जाल्यार चिरे ना, रेंव ना, रेट हें प्लॅन भितर घालो. प्लॅन भितर घाल्यार फी लायसन्साची वाडल्या, प्रोसेसींग फी वाडल्या. आसूं पाड पडूं म्हणटा आनी लोन घेतलो. लोन घेवन खूश जालो? लोन घेवन खूश जायना. प्रायस रायज जाल्ली आहा. प्रायस रायज कितें जालें? एक वोच जो विसवण आहा तो आज 450 रुपया किलो जाल्लो आहा. ही जी सुंगटां गोंयकार खातालो ती 600 रुपया किलो जाल्ली आहा. 5 बांगडे 200 रुपयांक पडटात. एक पॉम्फ्रेटाचो किलो 900 रुपया जाल्लो आहा. आतां कॉमन मॅन कितें खाता? हो सर्वसामान्य मनीस कितें खाता? हो खाता करबट, हो खाता सार्दीन. सार्दीन म्हळ्यार कितें? ताल्ले.
सो हो सरकार आम आदमी काय खास आदमीचो हे भाशण तशा तशें आमचे माननीय मुखेलमंत्र्यान दिल्लें ओपोजिशनान आसतना आनी म्हाका दिसता मातशें म्हाका तुमी टॉलरेट करतले आतां हे तू त्यो भाशणां वाचता पळय वाचना हांव ते सगळे तुजे स्टॅटिस्टीक रॉंग आसा बरें हांव तू उलयता म्हणून मुद्दम भायर वचून बसलो रिप्लाय दी तुमची आतां हे कंट्रोल कशें करतले लो मामलेदार खबर ना तुका तुवें वचून नुस्तें पाकचें म्हणजे रेट देंवतले स्पीकर सर तुमचे माझे कॅल्क्युलेशन माझे हे जाता हांव घुसपता ना ते कशें जाता तें म्हाजे काय पावतो ना. हांव चित्तालो तुमी येवन मातशें सुदारताले काय म्हणून काय परिवर्तन जावंक ना मागीर तुमचें. हितून उलय